Haven, fully furnished studio apartments at Nehru Cocoa Beach, North Goa, starting from 62 lakhs, at a short rental up to rupees 20,000, terms and conditions apply. This is the 1996 Environment Protection Act, right? And there are 2,000 rules for sound. And there is indoor, outdoor sound, night sound, day sound, and defined. And there is indoor, outdoor, एजर डिफाइंड सारखं ना म्हाका दिसता हेजेर आमी क्लॅरिटी घेवन इनडोर म्हणलें कितें अशें म्हजें कंपाउंड आसा म्हजे घरा कडेन जर कोण येता आनी म्हज्या घरा कडेन तयारी नासता जशें एक हॉलान जर कोण लोक येता त्या हॉलान भितर तयारी आसता की म्युजीक आसतले लोक आसतले हें आसतले आनी कंपाउंडा भायर तो आवाज वचपाक जायना हेजेर म्हाका दिसता एक खंय तरी आमी क्लॅरिफिकेशन हे स्टेट न्ही कित्याक जे सेंट्रल रुल्स काडला तेजे हांव घेवन बसतलो आतां ताका सोल्युशन करपाचो प्रयत्न केलो फाटी ती 2-3 म्हयने पयलीं हांवें एक्चुली गोवा पोल्युशन कंट्रोल एनवायरमेंटल नॉर्म्स काडलेले की खंय तरी डेसिबल मिटर बसोवपाक जाय हें बसोवपाक जाय तें इम्प्लिमेंटेशन आमकां करूंक पडटलें आनी जें सावंड बॅन आसा वो आवटसायड इन ओपन एअर करप हें बॅन आसच पूण म्हाका दिसता होलिस्टीक कॉन्सेप्ट रुल्स म्हज्या पावरा भितर कितें आसा तें हांव करतलो नाजाल्यार ऑनरेबल सीएमाक घेवन आमी ज्या सेंट्राक भितर गोवा इज अ ट्युरिस्टीक स्टेट देर आर सो मेनी ओपन एअर वेन्यूज आनी आमी वी लायक म्युजीक बाय अवर सेल्फ आनी आमचें जें डिस्टर्बन्स म्युजीक हें आसचें न्ही आमकांय कळटा कोणाचे लग्नाक आमच्या तेव्याराक म्हणजे खंय तरी जात्रेक एक ते कम्युनिटी ते विलेजी भितर खबर आसा की हांगा जात्रा आसा नाटकूच चालू जाता रातच्या 11 आनी सोंपता 2 सो हांकां जर बंद करपाक गेलें कशें जातलें सो वी हॅव टू फायंड रियलिस्टीक आनी हांवें पळय काल स्टेटमेंट केलो की वर्साक 15 दिसांक स्टेटी कडेन पावर आसा टू नोटिफाय 15 डेज इन अ इयर ऑन फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी ऑर फर्स्ट मंथ ऑफ जनवरी वीच आर द 15 डेज द स्टेट इज रिलॅक्सेशन फ्रॉम 10 to 12 o'clock हे आमी पयर डिस्कशनाक सहज म्हटल्या की बाकीच्या दिसांक आमी नोटिफाय केल्ले आसा चवथीक नोटिफाय करता मागीर क्रिसमसाक न्यू इयराक बाकीचे अशे त्योहार खूब आसा जे मे बी सावंड बी नॉट लागचे अशें हे न्यू इयर ईव जे आसता वो हे आसा हे कशें करपाचें आमी डिसायड केला अशें सीएमा कडेन हांव प्रपोजल घालतलो सीएमा कडेन उलयला की 15 दीस जे नोटिफाय करपाक मेवता ते आमी 16 एक तारीख म्हणजे फुडल्या हेका करपाचो विचार हांवें प्रगट केला कोणाक रिपोर्टर तो बातम्या जी हाडली ती आमी करतले हे करना अशें न्ही आतांय आसा 15 दीस हेपा आतां क्रिसमस ईव आसा तेका 12% अलावड आहा न्यू इयराकूय 12% अलावड आहा अशें 15 दीस वर्साचे आसा अलावड ते 15 दीस खंयचे करप हे सीएमाक हांवें म्हजें म्हटलें की 16 डिसेंबर टू 1 जानेवारी पर्यंत करचे असो हांव सीएमा कडेन उलयतलो आनी ते कडेन करून घेतलो अशे विचार आमी प्रयत्न केले इतलेच आनी कांय ना पूण बाकीचे स्ट्रीमलायन करपाक सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन कशें करूं शकता ते आमी करून घेवपाचो प्रयत्न करतले.